निवड आमची जुलयान घेवपाक जाय आशिल्ली, पण काही कारणांक लागून मातशी फुडें गेली आनी आमी ऑगस्टाक घेता. आतां घेतना तुम्ही विचारतले कोण कितें ते, हांव फक्त इतलेंच सांगूंक शकता की भाऊचो टर्म पूर्ण जालो. आतां आमी स्पोर्ट्स ऍक्टा प्रमाणे वता म्हणटकूच तातूंत नियम आसा, वायदो आसा, इतले वर्सां इतलो टीम भाऊचो जालो, म्हजो टर्म 3 जालो. तशेंच अनेकांक ते 70 वर्सां पिरायेचेर रावंक मेळना, अशे अनेक गोश्टी आहा. 23 ऑगस्टाक नवे बॉडी येता, 25 ऑगस्ट. 25 ऑगस्टाक. आणि हांव स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा अँड गोवा ऑलिम्पिक, आय एम ए मेंबर फ्रॉम 1996, ऑलमोस्ट 30 years. 30 years. माझो तायकोंडो एसोसिएशन ऑफ गोवाचो हांव अध्यक्ष आशिल्लो टील 2022. Then I became the Secretary General of All India, so I resigned. I am still a member of Taekwondo Association of Goa. पूण नवी बॉडी आयली. आतां आमची एकूच अपेक्षा आसा ओल्ड बॉडीची की तेणी असो मनीस भक्ताक रिप्लेस करपाक दवरचो, कित्याक जो ऑलिंपिक भवन आसा आमचें एक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलो, तितून आमचें एकोमोडेशन आसतलें, तितून प्रत्येक गेमीक तुका प्रोविजन आसतलें. एक जो आमचो सगळ्यांचे भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म, आयज तुमी पळयलां आसतलें की जो आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा तो कसो स्पोर्ट्साक प्रमोट करता, तसोच तेज्यार पावलार पावल धरून आमचो स्टेटूय आमी एक बरे वाटचालीचेर वयता. जे ऑलिंपिक भवन, जितून आमकां खुबशे आयज पळयलां आसतलें की गोंयान आमचें एकोमोडेशन खूब म्हारग पडटा. प्रत्येक कोणी जर आतां नॅशनल घेतलो जाल्यार ताका खूब कॉस्टिंग जो एकोमोडेशन आसता खूब हें जाता. सो तितून तांकां ती फॅसिलिटी आसतली एकदम रिजनेबल हितून की ताका तेंची जी सोय आसा ती जातली. तशेंच ऑलिंपिक भवन एक आमचें ड्रीम आसा की फुडें आमी करतले सगळ्यांचे जोड पावलान. आमी जो आमचो कोण अध्यक्ष जातलो तेजोय आमकां बरो पाठबळ आसतलो.